म्हापशान पळयला मारच्या ऑपोजीट सिवरेजीचें उदक लिकेज जाल्लें आहा आनी नेमकें कितें जालां इशू हांगा सर, कित्याक लागून? पळय, आमी आमचें शहर म्हापशेकारांचें शहर स्वच्छ आनी सुंदर आसपाक जाय अशें प्रत्येक म्हापशेच्या नागरिकांचें स्वप्न आसा. पळोवंक गेलेल्या आयज म्हापशा शहराचें जे आमी नगरसेवक निवडून दितात, नगरसेवक स्पेशल हांव म्हणटा, नगरसेवकाचें काम कितें आसता की जे आपले वॉर्डान जें कितें घडटा हें म्हापशेचे MLA किंवां चेअरपर्सनाक सांगपाची गरज आसता. पूण आयज पळोवंक गेले जाल्यार आयज आमी हें अशें म्हणूंकचें दिसता की आयज म्हापशान हें दुकर आयज खंय तरी दिसत ना. दुकर म्हणजे पिक्स हें आयज खूब कमी जाल्लेलें आसा. आयज तुमी हो व्हिडियो लायव्ह आमी सकाळी फुडें प्रातर्विधी करता ती घाण हांगा रस्त्यार देवलेली आसा. सायडीक आमचे मारुतीची देवळां आसा, एक अशी बाबाजी कोल्ड्रिंक आसा आनी तोंडा समोर पळोवंक गेले जाल्यार आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे नॉर्थ एज्युकेशन झोन म्हापशेचे एक हे आसा, एज्युकेशन झोन एक आमचे स्कुलाचे कॅम्पस आसा. आनी तोंडाक पळोवंक गेले जाल्यार आयज हांगा लोक आमचे बरे प्रतिश्ठीत लोक हांगासून येता वयता चलतात. एक सर्वसाधारण मनीस एक रस्त्यासून चलत आसतना घाण मारता आनी ती उदीक जें वता घाण जी हांगा वतिल्ली आसा न्ही, हे म्हापशेच्या नगरसेवकांनी हो वॉर्ड जो कोणाक पडटा न्हू तेजी जबाबदारी आसा. ते वॉर्ड मेंबरान म्हापशा मुन्सिपाल्टी सांगपाक जाय आनी ही बिल्डिंगेची आयज कितली तरी वर्सां जालेली, बिल्डिंगेची टाकी जी आसा, सेफ्टी टँक जी आसा, ही टँक ओवरफ्लो जाल्लेली आनी ते रस्त्यार व्हांवता. पूण आयज नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेवलॉपमेंट ऑथॉरिटी किंवां मुन्सिपाल्टी किंवां हेल्थ डिपार्टमेंट हेंच्यांनी हे जबाबदारी हेंच्यांनी दिवपाक जाय. बाबा येदी व्हडली बिल्डींग बांदता आसतना सेफ्टी टँकाची कॅपेसिटी कितली आसपाक जाय, तेंची आयज कॅपेसिटी नासता, गाडयेचें पार्कींग नासता, तसल्या हेतून हें पार्कींग नासता तेन्ना हें कितें करता, पार्कींग ना न्ही आनी कितें ना तसल्या हेका प्लॅनिंग डेवलॉपमेंट ऑथॉरिटी पास करता. आयज हें जें डिपार्टमेंट जें आसा, आयज कोणाक जें पडटा हें मिनिस्टर जो कोण आसा न्हू तेणीन आयज हेज्या फुडें जेन्ना बिल्डींगेचें प्लॅन एप्रूव करता आसतना हें सगळे चारू कोनशेसून अभ्यास करून परमिशनां दिवपाचें आसता. आमी ह्या म्हापशा शहरान आसा, हांव म्हापशेकार येना तेन आमी आवाज करतात, आमी लोकांक सांगता हे सरकारान अशें चल्लेले आसा, हे सरकारान तशें चल्लेले आसा म्हणून. आज हे सरकारान असले लक्ष ना, तेंकां निवडून दिल्या उपरांत ते दिल्ली धांवतात. दिल्लीसून तेंचे कडसून जे सरकार जे चलयतात, सरकार कटपुतली जे आसता न्हू हात वयर करतात बोट वयर कर म्हणजे बोट वयर करतात, पांय वयर कर म्हणजे वयर करतात, तसले सरकार आज गोंयांत चल्लेले आसा. हे सरकार जे चल्लेले आसा न्हू आयज गोंयांत, हे लोकांनी दिवलेलो एक निवडून दिल्लो एक आमदार, लोकान दिल्लेलो एक आमदार निवडून जाल्या उपरांत तो मिनिस्टर जाता, मिनिस्टर जाल्या उपरांत तेका कांयच पडलेलें ना. आयज म्हाका सांगूचें दिसता की जो सरकार आयज चलता हो कोणाक लागून चलता, आयज जो सरकार जो कोण चलयता तुमकां म्हटल्यार कटपुतली आसा तसो हो सरकार चलता. पूण आमची म्हापशा शहराची आयज विटंबना जाल्लेली आसा. आयज म्हापशेचो आमदार आयज जी सुडाचेर वायस चेअरपर्सन म्हणून आसा, तेजी आयज जबाबदारी आसा म्हापशा शहराची. आयज जी प्लॅनिंग जी आसा म्हापशा शहराची ही दुर्दशा जाल्लेली आसा तेजी ताबडतोब लक्ष ना. इलेक्शनाच्या पयलीं तुमी 4-5 महिने भायर सरूं नाका, हे तुमकां निवडून दिल्लेलें आहा 4-5 वर्सां काम करपाक. मागता हांव म्हापशेकारां कडेन मागता, म्हापशेकारांचे नगरसेवक जे आसा ना, मुन्सिपाल्टीन तुमी आयज खंयच्या खंय रेजुल्युशनां पास करून घेता, आतां वयर खा आतां ते कितें तरी बांदतात जो फूट साल म्हणून बांदतात. बाबा हे फूट साल बांदच्या पयलीं हे फ्रूट साल जाल्लेले आसा, सायडीक फ्रूट सालाद मेळटा सर, आनी हे फ्रूट सालाद मनशाची घाण ही रस्त्याची पडलेली आसा. ही घाण तुमकां जो पर्यंत म्हापशा शहराची गटरां सुदारना, म्हापशा शहराची नालां सुदारना, तो पर्यंत म्हापशा शहर हे सुदारचें ना. कितले दिसान ताजें उदक येता, लिकेज जाता हें? हे पळय आयज लिकेज जाता, आतां म्हाका रस्त्याचें दिसलें, रस्त्याचें दिसना, कालच्यान पयरच्यान हें लिकेज जाता. पूण हें म्हणपाचें कित्याक लागून, म्हापशा मुन्सिपाल्टीसून जे नगरसेवक जे आयज रेजुल्युशनां पास करून घेता, पयलीं तेंकां हांव नगरसेवक प्रत्येकाक सांगता, पयलीं म्हापशा शहराची गटरां तुमी सुदारात, नाला तुमी सुदारात. आयज पासून नाला भरलेले आसा, कित्याक लागून तारी कडेन वचून पळयात तुमी कितें जाल्लेले आहा. गणपतीक आतां आमी विसर्जनाक वयतले तेन्ना म्हापशेच्या चेअरपर्सनाक उगडास येतलो, चवथ येयलेली आसा, आमी आतां ते तारी कडली नदी आहा तेन्ना साफ करपाक जाय. ही घाण जी आसा न्ही, ही घाण आतां तुमकां कळटली ही घाण खंय वयता ती. तेतून आमी हांव देवा कडेन पांया पडटा, चुकोवन म्हणटा हांव, आमकां गणपती उडोवन थंय उडोवचो पडटा. हे नगरसेवक निवडून देतात तेन्ना चवथीक तुमकां नगरसेवकाचो उगडास येता. हे नगरसेवक जर असली गटरां सारकी करूंक शकना तर नगरसेवक हे नाकाम आसा. नगरसेवक म्हणपाची गरज म्हणपाची जर लायकीचें ना. हे मागता हांव म्हापशेकारां कडेन उलयलो, हांव सगळो उलयलो आसा. ही घाण मारुती देवळाक कशी आमी देव म्हणटात मरे, श्रीराम श्रीराम म्हणटा. आज खंय भक्तां आसात ते भक्तां रस्त्यार देवपाक जाय विचारपाक जाय.
हाँ हिंदू माझी देऊळ दसरे असा आणि दसरे आम्ही देवाक पाय पडता आणि घाण रस्त्याचे गु घाण अक्षरशः घाण ही रस्त्याचे हळू हळू भास उरलेले हाजे लक्ष घालपाचे मागता. थँक्यू सो मच. उदय बाब आज तुम्ही म्हापशेचे नागरिक आहात. तुम्ही हे जे सिवरेजीचे उदक जे घाणीचे उदक जे रस्त्यावर असे वाया जाता वेस्ट जाता सो हाजेर तुमचे मत किने? मत म्हणजे आता हे घाण भायर सरलेले आसा हळू हळू दिसता. एक्चुअली मेन म्हटल्यार कितें हांवें हे कोण वाड्या वयलो हांगासरलो कावंसलर आसा पळय तेणी हांव लक्ष दिवंक जाय कित्याक तेणी हो लक्ष दिवंक जावो तेका आमी हाडटात कित्याक वाड्या वयली निवडप म्हणजे वाड्या वयली कामां करचीं म्हणून ते एकट्याच आमदारा कडेन जावची ना. हांव हांगासर 20 कावंसलर आसा 20 कावंसलर म्हणजे 20 वाडे जाले तेंच्यांनी आपआपल्या वाड्यांतले वाठारांतले काम करूंक जाय. म्हाजी मागणी आसा हेल्था कडेन आनी म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन की हे जाता तितलें बेगीन काम करचें. हांगा रावपाक म्हणटा कंटाळ येता म्हाज्या पोटान आतां धवळटा एक्चुली वास मारता उलोवंक सुद्दां इट दिसता म्हाका एक्चुली देखून नाका कित्याक मारती देवूळ आसा सायडीक हांगा वा भुरग्यांची ल्हान भुरग्यांची हांगा सरकारी शाळा आसा त्या भायर कोल्ड ड्रिंक आसा सायडीक ते कशें उगी अर्दत कळना म्हाका. आनी हे डीजेच्या दारान आनी शॉपान हांगा आयतार म्हणून आयज म्हाका दिसता उगी रावले आसताले. कितें जाता तितलें बेगीन हो कोण तो कावंसलर आसा तेणी बेगीन काम करचें आनी हांव शिवमोगी वांयगणकर चेअरपर्सन म्हापशेची म्हापसा मुन्सिपाल्टी तेजे कडेन विनंती करता जाता तितले बेगीन इतले बेगीन काम करचें आनी हेल्थानूय हेचेर लक्ष घालचो आनी जाता तितली ह्या बिल्डींगेक ऑर्निंग दिवची बी जाता तितली शिफ्टींग साफ करून घेवची. थँक्यू.